मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायचे पयलें वसप सासूमाय सुने मदें कसलो मधुर संबंध आसूं जाय म्हणलो संदेह प्रगटून आसा. नावय म्हणली स्त्री आपल्या दोगा पुता संगाता मोआब म्हळ्यार गांवांत वचून जियेता. हे दोगी पूत तांच्या दोगांनी जातीच्या चेडवा लागीं लग्न जातात. थोड्या काळा उपरांत दोगी पूत मरतात आनी अशें नावमी आपल्या दोगा सुना संगाता मोआबांत जियेता. तिचे दोनी सुने तरणाटे देखून तांकां ती सांगता तुमच्या मायगांव वसा मायंगरा वसात आनी तुमच्या मुखल्यान जिवी बरे भशेन जियेया म्हणून तांकां सल्ला दिता. व्हडली सून वेता पूण धाकटी सून रूथ नावमी सांगता हांव तुका सोडून वचना. तूं खंय वेता आनी खंय रावताय थंयच्या हांव तुजे सांगाता जियेता. तुजो देव म्हजो देव जातलो तुजे लोक म्हजे लोक जातले असल्या मनोभावान आपलो व्हरतो मोग आपल्या सासूमायक दाखयता. आनी उपरांत सरेस्पर देव नावमीचेर रुताचेर आशिर्वाद घालता. रुताचें नांव आमी जयच्या वंशावळींत आमी आयकता. वय नावमी तशें रूथ सगळ्या सासूमायक आनीक सुनांक आदर्श जावन आसात. तांचे देख घेवन जियेल्यार कुटुंबां सदांच सासूमाय आनी सुने मदें मधुर संबंध आसा जावंक शकता. पूण आजकाल आमी कुटुंबांत पळयता सासूमाय आनी सुने मदें असलो मधुर संबंध आमकां थोडे फावटी पळोवंक मेळना. थोडे फावटी सासूमाय आपल्या सुना बरें करून पळयना आनी थोडे फावटी सुना आपल्या सासूमायक कॅर करिनात. ते देखून कुटुंबांत झगडे मनस्ताप आनी कुटुंबां वेगळी जावची आनी फुडचें आमी पळयता. त्या देखून हर एक सासूमायन नावमीची देख घेवंक जाय. आपल्या सुनाक आपल्या दुवे बरी पळोवंक जाय. तांचें बरेंपण आसेवंक जाय. असल्या मनोभावान सुने पळयल्यार ती बरी सासूमाय जावंक शकता. तशें सुनाने आपल्या सासूमायक आपल्या आवय बरी लेखून घेवन व्हरतो मोग दाखयल्यार तांकां काल जावन रावल्यार तांकां मान गौरव दिल्यार आनी गांवाची सगळी कुटुंबाची आपणाची म्हण चिंतल्यार कुटुंबां शांती समाधान उरता. तशेंच सासूमाय आनी सुने मदें मधुर संबंध उपजता. अशें करून जियोवच्याक नावमी तशेंच रूथ सगळ्या सासूमायक आनी सुनांक प्रेरण जावन आसात. तशें आयच्या बांजेलांत शास्त्री जेजू लागीं विचारता सर नियमशास्त्रा भितर उपदेशा भितर व्हरतो उपदेश खंयचो. वय देवान 10 उपदेश दिल्ले. हे 10 उपदेशा प्रमाणे देवाचो आनी पेल्याचो मोग करून जिवन सर्गेचें राज जोडच्याक. पूण शास्त्री फारिजेवांनी ह्या 10 उपदेशा नाना तरेचे उपदेश करसून 613 उपदेश केल्ले. ते देखून लोकांक कठीण मारतले खंयचे उपदेश पाळचे आनी सोडचे म्हणून. ते देखून शास्त्री जेजू लागीं विचारता सर उपदेशा भितर व्हरतो उपदेश खंयचो. आनी जेजू सगळे उपदेश एकच मोगाच्या उपदेशांत बदलिता. देवाचो मोग कर आनी पेल्याचो मोग कर. पयलीं आमी देवाचो मोग करूंक जाय. देवजन आसा मोग देवान आमकां मोगा खातीर आसला. ते देखून आमी मोग करून आमी जियेल्यार देवाचो मोग आमच्या काळजांत असल्यार पेल्याचो मोग करूंक आमकां प्रेरण मेळटा. अशें देवाचो आनी पेल्याचो मोग करून आमी जियेल्यार आमी जिवीत नंदन जाता आनी सर्गीचें राज आमी खंडीत जोडून जाता म्हणून आज जेजू आमकां सांगता. मोगाचेर आमचें जिवीत आमी बांदून हाडूंक जाय. मोगा वरवींच आमी ह्या संवसारांत जियोंक शकता. मोग आसेवच्यो आनी मोग जोडच्यो आमच्यो जिविताच्यो उद्देश जावंक जाय. केवळ आमी मोग हेरांत आसेवच्यो मात्र न्हय तसो मोग आमी हेरांत दिवंक जाय. अशें देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग आमच्या जिवितांत आसा करून देवाचो आनी पेल्याचो मोग करून आमी जियेल्यार आमी जिवीत संतोशाचें जाता मात्र न्हय सर्गीचें राज आमकां खात्रेन मेळटा. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा.